स्प्रिंग प्रोटेस्ट आहलो आणि वो प्रोटेस्ट बरे तरेनी जे आमच्या विलेजर्सांनी जो घडोवन हाडलो. मात तितून आमी एक पयले की जो आमचो ऑशेल विलेज पंचायतीचो सरपंच जो रुलिंगान आसून जो तेजो आमदारूय सध्या रुलिंगेन आसा आनी तो त्या प्रोटेस्टांक येता. सो ही पॉलिसी आमकां खंय तरी ती मायकल लोबोची खंय दिसता की मायकल लोबो जेन्ना अंजुना जो CR-Z इश्यू जाल्लो लोकांचो जेन्ना तेंच्यांनी ऑपोजिशनाक कॉल केल्ले तेन्ना तो आपूण धांवन दिलो थंयसर हे सेवियर कशें दाखोवंक येता गांवांत जे मात जेंच्यांनी जे गांवाचेर लक्ष ठेवंक जाय ते. आतां हितून इन्सिडंट कसो आहा जेन्ना आमी 23 नोव्हेंबराक जेन्ना आमची 28 नोव्हेंबराक ग्रामसभा जाल्ली तेन्ना आमी 23 नोव्हेंबराक आमी जे रेझोल्युशनां मांडलेली जे हांवें स्वता म्हाज्या नांवान घातलेले की जे मेगा प्रोजेक्टांक परमिशन दिला ते सीज करचे म्हणून. तशेंच मागीर आमी विलेजर्सांच्या नांवान घातलेले जे मेगा प्रोजेक्टांक आनी परमिशन दिवपाचें ना, बोरवेलिंग परमिशन दिवपाचें ना, मागीर जे हे आहा इलेक्ट्रिसिटी शेडिंग जाता तेजे हे सगळे आमी घातलेले आनी ते रेझोल्युशन आमी 28 नोव्हेंबराक आमी पास करून घेतले. जेन्ना ते पास केले तेन्ना आमी तेजी RTI मागोवन ती RTI कॉपी घेतलेली तेन्ना ते रेझोल्युशनाक आमी पयले की सगळे जे आमचे प्रपोजल आसले ते पास करून घेतले. आनी म्हाका तरी दिसता त्या टायमार जो आतां सरपंच आसा तो तेन्ना सरपंच ते ऑपोजिशनान आसलो. सो तेका आयडिया ना आसतली की रेझोल्युशन घेतलेले म्हणून. कित्याक काल तेणी सांगले की गांवच्या सगळ्या लोकांनी येवन एक स्ट्रॉंग रेझोल्युशन घेवपाची गरज आहा म्हणून. सो हांव तुमकां सांगूंक सोदता हे रेझोल्युशन ते टू डिस्कस द एप्लिकेशन proposal received from Gram Sabha members. Application received from Gauresh Manrekar, house number 251/4A, Oshel Cholim, Bardes, Goa, to seize all permission licenses of all new projects, multiple dwelling units, complexes, commercial buildings, hotels, or any such large-scale building activities in the village was placed in the Gram Sabha, and it was unanimously solved. सो हे रेझोल्युशन घेतले की खंयचे जे हे आसले प्रोजेक्ट आहा जे ऑनगोईंग प्रोजेक्ट आहा पळय ते सीज करचे म्हणून. तेज्या फाटल्यान हे घेतले स्टॉप कन्स्ट्रक्शन एनओसीज फॉर मेगा रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट्स, कमर्शियल प्रोजेक्ट्स एंड हे सगळे तेजे रायटींग सजमाना आमकां जो त्या टायमार सेक्रेटरी आसलो तेजे आमकां रायटींग सद्या सजमाना, तो सेक्रेटरी दुसरो आसलो. तेणी हे आमी रेझोल्युशन तेन्ना घेतले आनी हे रेझोल्युशन पास जाले. हे रेझोल्युशन घेतले आमी 28 नोव्हेंबर 2021. तेज्या फाटल्यान आमच्या गौरेश आगरवाडेकरान RTI मागली आनी त्या RTIन हे की कोणाक परमिशनां दिल्या तेज्या आतां हेका 12/7/2023 तेणी RTI मागली आनी RTIन हे मागली खंयच्या प्रोजेक्टांक परमिशन दिल्या ती. तितून आमकां कोण येयले जेग्लेक्स रियलिटी प्रायवेट लिमिटेड तेका दिला 23/3/2022. जेन्ना 2021 आमी रेझोल्युशन घेतले जाल्यार 23 मार्चाक 2022 परमिशन दिले. तशेंच 2/3/2022 एवन शायर डेव्हलपर्स हे 2 प्रोजेक्टांक तेंच्यांनी परमिशन दिले ऑलरेडी. आता जेन्ना आमकां तरी जे ग्रामसभेन रेझोल्युशन घेतले आनी जेन्ना जो पंचायत बॉडी आहा ती गांव सेव्ह करूंक शकली ना तेज्या खातीर आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी शिवोलीम अगेन्स्ट मेगा प्रोजेक्ट हो एक कॅम्पेन रन केली. तितून आमी डोर टू डोर वचोन आमी 419 सिग्नेचर्स कलेक्ट केल्यो. जाल्यार हे तुमी पळोवपाक शकता जेन्ना आमी गांवांनी भोंवले तेन्ना 419 सिग्नेचरी आहा. ही लास्ट सायन आहा. सो ही 419 सिग्नेचर्स घेतल्यो. जाल्यार हे आमी कोणाक दिले हितून आमचे चीफ सेक्रेटरीक दिला, डेप्युटी टावन प्लॅनराक दिला, चीफ टावन प्लॅनर, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर हेंकां सगळ्यांक आमी ही कॉपी पावयली. मागीर तेच्या फाटल्यान आमकां फक्त 2 जाणांचे BDOचे आनी डेप्युटी टावन प्लॅनराचे आमकां हे येयला की तुमचे मेमोरेंडम आमकां गावला म्हणून. जाल्यार हेच्या फाटल्यान कांय जाल्लें ना. तेच्या फाटल्यान आमी विलेजर्स म्हणून आमी हांगासर 3 प्रोजेक्ट येताले. 3 प्रोजेक्टांचेर आमी 6 मीटर रोड ना म्हणून कंप्लेन घातली. हे आतां हे कित्याक सांगता तुमकां 6 मिटराची कंप्लेन घातली. काल थंयसर डिस्कशन जातालें सरपंचा वांगडा की थंयसर 4 मीटर रोड आहा आनी तूं 6 मीटर रोड ना जाल्यार तुवें परमिशन कशें दिलें. तुवें घेवन टेप मेजून तुवें कंप्लेन घालूंक जाय, तुवें बंद करूंक जाय. जाल्यार हे जे भितरले इंटरनल रोड्स आहा हे इंटरनल रोड तेज्याकून बारीक आहा. तो मेन रोड कसो जाला आमचो जाल्यार हे इंटरनल रोड बारीक आहा. जाल्यार तेंचेर कशें हे जालें तेंकां कशें हे सांगना तेंचेर एक्शन कांयच घेवंक ना. आनी जेन्ना आमी कंप्लेन घातली तेन्ना ते हे लेटर येयला आमकां की ते रोड सारके आहा तेंच्यांनी हे केला म्हणून. जो टावन प्लॅनर आहा तेणे आमकां लेटर धाडला की हे रोड सारके आहा म्हणून. जाल्यार हितून आतां कशें जातलें प्रोजेक्ट बंद कशें जातले.
जेन्ना रेझोल्युशन आहा, जेन्ना मेमोरेंडम दिल्लो आसा, जेन्ना थंयचो टोपोग्राफी सारकी ना, थंय सायडीन झर आहा आनी सरपंचूच सांगता काल 28 मिटराक झर आहा म्हणून, ती 50 मिटराक ना 28 मिटराक झर आहा, जाल्यार हे प्रोजेक्ट कशे येता? जाल्यार हेजेर स्ट्रॉंग जेन्ना एक प्रपोजल येता न्यू कन्स्ट्रक्शनाक, जाल्यार ते सरपंचान ते होल्डार थेयलो म्हणून जायना, तो बेश्टो होल्डार थेयलो आनी मागीर तो फुडें एका व्हिडिओ चॅलेंज केली आनी ताका परमिशन मेळटलें म्हणून. जेन्ना हेजेर रिजेक्ट म्हणून हे मारूंक जाय आसलो, ताका रेझोल्युशन लावंक जाय आसलें, जे मेमोरेंडम दिला विलेजर्सान ते लावंक जाय आसलें, टोपोग्राफी लावंक जाय आसली, वयर दोंगर आहा, सकयल शेतां आहा, तितूनय झाडां आहा, सायडीन झर आहा, हे सगळें दिवपाक जाय आसलें. मात हितून खंयचो तरी पंचायत फेल जाले अशें दिसता आमकां की पंचायतीनूच खंयचो तरी हेंकां हे प्रोजेक्टांक परमिशन दिवपा खातीर सेव केल्या. तसोच आनी एक प्रोजेक्ट येता हांगा, तेकाय सेम जाला. जो 94/1 प्रोजेक्ट येता तोय तसोच होल्डार थेयलो म्हणटा. होल्डार घेवन कितें करतले? आनी होल्डार घेवन मागीर वयर बसला पळय, ते वयर बसला तेच मारतले, सायन्यान दितले, कित्याक तांकां खबर नासता ग्राउंड रियलिटी पंचायतीक खबर आहा. सो हे पंचायतीन हेजेर एक्शन घेवचें आनी पंचायतीन असो सेवियर को दाखोवपाचो ना. जाता जाल्यार प्रोजेक्ट बंद करून दाखोवचे, बेश्टे प्रोटेस्ट करपी आनी मेणवाती पेटोवन जावचे ना. सरपंच स्पेशली लोक करता, लोकांनी बंद करून दाखयले, मात सरपंच थंय कित्याक? सरपंचाचें काम हांगासर ऑफिसान बसून प्रोजेक्ट बंद उडोवपाचे, तो फिल्डारूच न्हू. आज तुम्ही पळयता आमचे जी ओशेल पंचायत आहा हेतून हे मेगा प्रोजेक्ट चालूच आसा. पंचायत गांवांत आसतना सगळ्या गांवकारांनी मेळून ग्रामसभेन रेझोल्युशन पास करून घेतलेले, तरी ही जी पंचायत आहा पळय ती परमिशन दिल्लेले आसा. आणि काल जो स्प्रिंगीच्या हेतून जो मॅटर जाल्लो आनी विलेजर्स जे प्रोटेस्ट करताले पळय, थंयसर आमचे गांवचे सरपंच सांगता की सगळ्या गांवकारांनी एकठांय जावचे, ग्रामसभेन येवचे आनी स्ट्रॉंग रेझोल्युशन घेवचें म्हणून. जाल्यार हांव सरपंचाक सांगूंक सोदता की तूं फटींग उलयलें. आतां पंचायत फटींग उलयता कित्याक पंचायतीचें आमचे कडेन रेझोल्युशन आहा आनी तूं सांगता लोकांनी रेझोल्युशन घेवचें म्हणून. जाल्यार हें रेझोल्युशन खरें आहा काय तूं खरें आहा हे लोकांनी कळपाची गरज आसा. आनी ज्या लोकांनी तुका पळय ताळयो मारल्या तांकां सांगूंक सोदता की पंचायतीचें आमचे कडेन रेझोल्युशन आहा आनी हे सरपंच फटींग उलयल्ले आसा. आनी अशें जेन्ना आमी आतां फाटले 2 व्हीडीसींक आमी जे घातलेले पळय, हेतून व्हीडीसीची जी कामां आहा पळय ती कितलीच कामां पेंडींग आहा. लायक आमच्या फुडल्यानूच आतां हे गटर आहा, आमी फाटले व्हीडीसीक घातलेले, मात अजून आतां 2 व्हीडीसी जाले तरी कांय ना. एक मानस आहा हांगा गांवांत, तेची दारां सगळीं मोडल्या, तेजें उदक सगळें हांगा येता, मँग्रुव सगळें हे जाल्लेलें आहा आनी ते घाण सगळ्या गांवांक येता. हेचेर पासून हे पंचायतीचें लक्ष ना. तेका लागून विलेजर्सांक सांगता, आयज ही गांवांत आमची पंचायत आसून आनी नासून हेचो कांयच फायदो ना. कित्याक मेगा प्रोजेक्ट जे येतच आहा, आतां त्या हेका आमकां हांगा उदकाचो प्रॉब्लम आहा आनी स्विमींग पुलांचे हे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हांगा येवन आमच्या गांवाचो उध्वस्त हे जातलोच. तशीच बाकीचे जे रानां आहा पळय, आमचे दोंगर आहा, मसुणे कडेन जे दोंगर आहा हांगाय प्रोजेक्ट येवपाचे आहा आनीक 4 म्हणून आमी आयकलेल्या. तेन्ना विलेजर्सांक मागता सगळ्या जाणांनी जरी कितें अशें विलेजीचे जाता जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट सगळ्यांक लागतलो. देव बरें करूं.